आमचे फाल्यां 2 तारीख आमची आनीक परवां मागीर आमचे फेस्ताचो दीस. फेस्ताच्या दिसा आमचे वेनरेशन उमो घेवपाक सकाळीं 5 वरांचेर सुरू करतले. आतां मिटिंगेक आमी तें डिसिजन घेतलें कित्याक 3:45 पयलें मीस सकाळीं 3 तारखेक आनी तो लोक मागीर थोडे उमो घेवंक वचूंक सोदता. दुसरो लोक मिसाक येतलो, त्या मिसाक येवंक वचपाक, ताका लागून आमी चिंतलें 7 वरांचेर सुरू करचे सुवातेर 5 सुरू केल्यार बरो, कित्याक लोकांची जाल्यार गर्दी जातली न्हू. सो आतांच मिटिंगेक आमी तें डिसिजन घेतलां 3 तारखेर उमो सुरू जातलो सकाळच्या 5 वरांचेर. आनी फेस्ताचे मीस चलता पळय तेन्ना बंद आसतले कित्याक? ना, फेस्ताचे मीस चलतना उमो बंद आसचो ना. फाल्यां परवां सदांच उमो चालू आहा, पूण 3 तारखेर 5 सकाळीं सुरू जातलो आनी सांजेच्या 6 वरांचेर सोंपतलो. मिसाची यजमान कोण करतले? फेस्ताचो मिसाचो येजमान आमचो कार्डिनल आंतोनियो लुईस तागले. फिलिपिन्सचो तो रोमाक आसता. ही इज अ हेड ऑफ अ डिकॅस्ट्री फॉर इव्हेंजलायझेशन. ही इज ऑलरेडी कम टू गोवा, सो ही वील बी द मेन सेलेब्रेट. आनीक निमाणें म्हणटा तें कॅन्जलेकूच आमचो PWD कावंटर, पर्सन्स वीथ डिसेबिलिटीज न्हू, आमचे सीख जांचे लागीं पास आसा, फेस्ता दिसा सकाळींच्या आदेसा तो बंद दवरतलो आसतलो. So the PWD counter or the person with disability counter, those who are using the wheelchair facility, will be closed on the feast day till 2 o'clock in the afternoon. 2 o'clock till 6 o'clock it will be open. आमी लोकांकय सांगना तुमच्या कोणी व्हीलचेअर फॅसिलिटी हाडटा जाल्यार फेस्ताच्या दिसांनी हाडचे न्हय, कित्याक देर इज अ लॉट ऑफ क्रावड. लोकांनी समजुचें म्हण ही म्हजी विनंती. थँक्यू.